Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. 1997 आमचो आशिल्लो 5 रुपया, 2016 जालो 5.5 रुपया तो रेजिडेन्शियल रेट पर स्क्वेअर मिटर. 2019 7 रुपया आनी आमची जीडीपी सुद्दां आमची आतां 12 पर्संटाचेर पावली, पूण आमचे रेट अजुनूय 7 रुपयाच आशिल्लो इतले वर्सां. सो कितें जालें, आमचे six pay, fifth pay, six pay सगळे आमी आमचे हे वाडयले सॅलरीज बीन, पूण इन्कम सायडीन आमचें कांय काम जावना इतले वर्सां. सो खंयचेच कौन्सिलान आमचे इतले वर्सां जाली ती एक्स इन्कमाचेर भर दिवना. एक्सपेंडिचर खूब जालो, पूण इन्कमाचेर आमी आमचें भर जावना आनी 7 रुपया तशेंच उरता. म्हणून आतां ही परिस्थिती अशी पावला की आमकां 3 crore 15 lakhs deficit जाता. सो आमचो इन्कम आसा एक्स आसा 77 crore 39 lakhs 11,687 आनी आमचो एक्सपेंडिचर आसा 10 crore 54 lakhs 55,662 ह्या वर्साचो. सो एक एप्रोक्सिमेट इतलो जातलो. आतां आमी हे 6 म्हयने धरून एप्रोक्सिमेट इतलो जाता. सो हे डेफिसीट जालें कित्याक की आमी इन्कमाचेर इतले वर्सां खंयचेच आमी भर दिवना. एक्सपेंडिचर करत रावले आनी वेगळे वेगळे एक्सपेंडिचर जाले, पूण हेजेर भर दिवना. सो आतां आमकां हे इमर्जन्सी की आमकां पगार घालपाक जाय. सो हेज्या खातीर आमकां इमर्जन्सी थोडे स्टेप्स, आमकां हार्ड डिसिजन थोडे घेवचे पडटले. पणजेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.